सुभाष फळदेसान आरोप केला की हांव खंय एक इश्यू घेता आनी पयशे घेता म्हूण आनी ओग्रावता म्हूण. हांव चॅलेंज मारतां सुभाष फळदेसायक, मनोहर पर्रीकर चीफ मिनिस्टर आहा, तूं कापासार येल्ल्या खंय पयशे गेले ते दाखय, मशिनरी तुगेली, पयशे घेताय तुमी, कोणा पयशे दिताय ते तुमी जाणाय, आनी बॉस्को जॉर्जाक हाडला आनी कशा पाळला तुगे केस पालोवपाक, बीच किलिंग स्कॅम आनी कितें आनी सगली तांकां घालाय आनी फायंड आवट करया आनी सांगाय आमी कोणाको पयशे गेले ते. माये ब्लॉक प्रेसिडेंटान काल उलयलां, हांव माये ब्लॉक प्रेसिडेंटाक सांगता, माये ब्लॉक प्रेसिडेंटाक सांगता की तुवें शक्ती प्रदर्शन केलेलें मनोहर पर्रीकरा कडेन जाणटी टिकेट दी म्हणून. आमी सिनियर जाणटेक रिस्पेक्ट दिता आज पासून, आमगे काँग्रेसमॅन तो. आतां तेणें तुका टिकेट दिता म्हणल्या आनी बाब आतां प्रवीण जाणटेक काडटा म्हणला ताका लागून तूं उलयता, तें शक्ती प्रदर्शन खंय गेलें तुगेलें? आनी ती चोडन ब्रिज पडे आहा ती आजून देखून बांदलो ना, रोग रावलाय तुका. आनी दत्तप्रसाद पडे आहा ताका सांगता हांव की दत्तप्रसादाक डुप्लिकेट सोरो दितालो म्हूण मनोहर पर्रीकरान सांगलेलें, आनी तो सोरो पयलो तो सारको दिता म्हूण सांग आतां आनी मागीर आमचे उलय. शांतारामाचें जाणटेपण जालां म्हूण पर्रीकार उलयल्लो, ताकाय आलेक्साची जाप. वी स्ट्रॉंगली कंडेम व्हॉटएवर ही हॅज सेड, एटलीस्ट आय एज अ काँग्रेस एंड ऑन बिहाफ ऑफ द काँग्रेस पार्टी कंडेम हिम फॉर मेकिंग सच अ स्टेटमेंट against Shantaram Naik. He is a senior congressman and always been with the party. He is loyal with the party. He is a guy who has not hopped parties and not brought any hopping parties together or done fixing like Manohar Parrikar. So we condemn, Congress party condemns, I on behalf of the Congress party will condemn such a statement of the chief minister. And that too he is making, that side he is Edurappa. डायमेन्शन जालें म्हण आनी ते डायमेन्शन जालें म्हण आनी येडुरप्पा असो चोराक तूं लॅटर बरयता आनी आमगे पार्टी प्रेसिडेंटाक सांगत तूं डायमेन्शन डायमेन्शन जाला, आमगे पार्टी प्रेसिडेंट पडे आहा तो मायनींग स्कॅमा इनवॉल्ड ना आनी ते तुगे पार्टीन काडलोलो, तुगे पार्टीन काण जेणे आनी एक पार्टी केलोली, ते मनशाक तूं लॅटर बरयता, तुका फकत उगडास कोत्ता हांव तुगे लायकी कित ती, आनी आमगे पार्टी प्रेसिडेंटाचे उलय नाका. आमगे कितले डिफरंसीस आसत आमगे पार्टी प्रेसिडेंटा कडेन, ते आमी जॉयन घेतले. प्रुडंटा खातीर भिमा पाटील.